सांगता कसा आयज आमचे स्टेट बीजेपीचे अध्यक्ष बाब सदानंद शेख तनावडे आणि तसेच खासदार राज्यसभाचे आयज तांचो एक म्हत्वाचो दीस आहा की फाल्यांच्यान स्टेट लेवलाचे इलेक्शन आहा. तर सर वेलकम तुमकां. नमस्कार. आणि पयले सुवातेर आमकां तुमकां विचारूंक जाय की तुमी आतां इतली वर्सां 5 वर्सां तुमची आयज कबार जायत येता जाली फाटल्या 2 दिसांनी. कितें तुमकां सांगपाक जाय, कितें तुमकां दिसता एज अ स्टेट प्रेसिडेंट? हांवें भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून 12 जानेवारी 2020 त्या दीस हांव अध्यक्ष जालो. आनी नॉर्मली आमचो टर्म जो आसता तो आमची दर 3 वर्सां निवडणूक जाता. पण ह्या वेळाचेर वेगवेगळ्यो निवडणुका आयल्यो, लोकसभा आयली, विधानसभेची निवडणुका, आनी ताका लागून टर्म थोडोसो एक्सटेंड केलो. पण देशा भितर कांय थोडेच अध्यक्ष जे उरले तांकां पूर्ण, बऱ्याच जाणांक 3 वर्सां नंतर मागीर बऱ्या राज्यांनी बदलले. पण आमी एक थोडे जाण ते 5 वर्सां टर्म 12 जानेवारीक पूर्ण जालो. तातूंत हांव एक आसा. दॅट इज अ थँक्स टू अवर सेंट्रल लिडरशीप आनी गोंयचे सगळे कार्यकर्ते, कारण तांचे सहकार्यामुळे आमी तो सक्सेसफूल आमचो पिरियड करपाक शकले. म्हाका दिसता की ह्या हातूंतल्यान आमी भरपूर गोश्टी म्हणजे अध्यक्ष जातकच 2 म्हयन्यांनी कोवीड लागले आनी मार्च कोवीड जाल्या नंतर आमच्यो बरेचश्यो जे आसले, कारण नवीन 2 म्हयन्यानंतरच तेन्ना आमचे हाचे निवडणुकेचो प्रोसेसूय चालू आसलो, जिल्हा पंचायत. पण मागीर ते बंद हें जालें. पण आमकां तातूंतल्यान एक कार्यकर्तो म्हणजे आज आमचो बुथाचो कार्यकर्तो वर्च्युअल मिटींग अटेंड करपाक शकता. तातूंतल्यान म्हणजे एकदां आमी बरेच गोश्टी कोविडामुळे आमी तें शिकले. नाजाल्यार वर्च्युअल मिटींग अटेंड कशी करप ही व्हडली टेन्शन आसतालें. पण तें आमी सगळे, कारण आमी कोवीड येवन सुद्दां आमी घरा बसून सगळ्यांनी काम केलें. म्हाका याद जाता की 25 तारीख जनता कर्फ्यू आशिल्लो मार्च. तो एक दीस जर सोडलो जाल्यार हेच्या हांव केन्नाच घरा ना. हांव आसत, आमचे संघटन मदीं सतीश थोंड आनी मुख्यमंत्री, आमी तिगूय जाण येताले हांगाचे तो सरकार. आनी आमी हांगा कोण आसनासलो हातूंत परणी पाडी. आनी हांगा आमचो सुदीर बसतालो आनी आमी हांगा सगळें कडधान्य लोकांक दिवपाचें वगैरे हें करताले. आनी त्या नंतर ज्या तरेन कार्यकर्ते आपापल्या भागा भितर जशें काम तांच्यांनी केलें आनी ताचो फायदो आमकां असो जालो. जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीक गोंयांत पयल्या वेळाचेर आमी भरपूर आमचे निवडून आयले. उत्तरेक 19 आयले, 25 जातले, दक्षिणेक 15 आयले. केन्नाच आमचे इतले येवं नाशिल्ले, कारण लोकांनी ठरयलें की बीजेपीचे कार्यकर्ते हे ग्रावंडार काम करपी आसात आनी त्यामुळे तांच्यांनी आमकां खूब त्या करपाक मदत केली. आनी त्यामुळे एकूण आज जर हांवें पळयलें आसत की भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, कारण क्रेडीट हें एकट्याक वचना, इट इज फॉर ऑल ऑर्गनायजेशन, रायट फ्रॉम बूथ अध्यक्ष टू मंडल पदाधिकारी, बुथाचे कार्यकर्ते, डिस्ट्रिक्टाचे, स्टेटीचे, हे सगळ्यांनी काम केलें. आनी म्हणून आमी एक भारतीय जनता पार्टीचो टेम्पो हो फुडें व्हरपाक शकले. दुसरे म्हटल्यार एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ते अध्यक्ष आसले आनी जायते क्रिटिसिजमूय येता. हे कशें तुमी बेर करता? कितें आसता पळय, हांव सदांच म्हणटा एक की क्रिटिसिजम जो आसता पळय तो इंडिविज्युअल क्रिटिसिजम केन्ना आसना. इट इज फॉर द चॅर. आतां तूं जेन्ना एखाद्या खुर्चेर बसता तेन्ना तूं 100% सगळ्यांचें जस्टीस दिता अशें ना. एखादो निर्णय जेन्ना घेता तेन्ना तो निर्णय एकट्याक बरो दिसता, एकट्याक चूक दिसता. आनी त्यामुळे ताणें जर कितें तुका म्हटलें आसत जाल्यार तें तुवें वैयक्तीक घेवप नासता, कारण तो तुका वैयक्तीक कांय म्हणिना. आपल्यार तुवें डिसिजन आपल्या फेवरान दिवना म्हणून तो चारीक दोश दिता. सो त्यामुळे तुवें तें स्पोर्टिंगली घेवं जाय. इट इज नॉट फॉर मी इंडिविज्युअल, कारण एकदां बरें म्हटल्यारूच तो म्हाका बरो किंवा म्हाका क्रिटिसायज करता म्हणजे तो वायट अशें करूं जायना. आनी हांव सदांच सांगता म्हज्या स्टाफाक, म्हज्या ड्रायव्हराक सुद्दां की कोणूय म्हज्या संदर्भान जर वायट उलयता आसत जाल्यार केन्नाच म्हाका सांगूं नाका. एखाद्यान प्रेज केलो जाल्यार सांगलें जाता, पण कोणें वायट उलयलें सांगूं नाका. कारण कितें सांग पळय, तो वायट उलयता पळय तो क्षणीक उलयता, त्याच टायमाचेर उलयता तो. पूण मागीर तें परमनंट आसता अशें ना. पण तें जर तुवें म्हाका सांगलें जाल्यार हांव ताका पळयतना त्या दृश्टीनूच पळयता की तो म्हजो क्रिटिक्स. आनी म्हणून म्हाका तें केन्नाच सांगना आनी हो म्हजो स्वभाव. आनी म्हाका आवडयना बऱ्याचदां प्रशंसा करप, हें म्हाका आवडना प्रशंसा. आनी कोणें क्रिटिक्स केलें जाल्यार आयज म्हाका दिसता की इट इज नॉट फॉर मी, इट इज फॉर द चॅर. दुसरें म्हटल्यार तुमचे आतां इतले निवडणूक जाली, तुमी सांगले असेंब्ली येयले, जिल्हा येयले, हितून तुमचे सक्सेस चड जाता पळय गेल्या दुसरे अध्यक्ष आहा तेजे. हें तुमकां कितें सांगूंक जाय की कशें हार्ड वर्कींग कशें आसा की एक आसा की इट इज नॉट माय इंडिविज्युअल सक्सेस. आमी म्हज्या कारकिर्दीन आमी सुरवातीक जिल्हा पंचायती जिखल्यो, त्यानंतर आमी म्युन्सिपाल्टी जिखल्यो, म्युन्सिपल कॉर्पोरेशन जिखले
आमी पंचायती जिखले आणि खास मेन म्हळ्यार आमी असेंब्ली, कारण आमची ही निवडणूक 2019 जनरल असेंब्लीची जी निवडणूक आसली जो चॅलेंजींग निवडणूक, कारण फर्स्ट टायम गोंया भितर कंटिन्यू तिसऱ्या वेळाचेर राज्य व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर आमचे कडेन मनोहर भाई नासलो. मनोहर भाई नंतर आमी पयले निवडणुकीक गेल्ले 22 19 आमी बाय इलेक्शनाक केली, पण 22 इज अ मेन आशिल्लें आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांचें लक्ष आशिल्लें पार्टीचें सेटलाचें की कितें जातलें काय म्हणून. मनोहर भाई ना, त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आतां फुडें कशी वयतली काय अशा पद्दतीन. पण कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी जो जोश धरलो काम करपाचो आनी मुख्यमंत्र्यांनी जो काम करपाची तांची पद्दत जी आसा त्या हातूंतल्यान, कारण निवडणूक जिखप हें केवळ संघटने बरोबर जायना, त्याच्या बरोबर सरकाराचो हें आसचो पडटा. आनी त्या वेळाचेर आमी बऱ्याच जाग्या भितर नवीन लोकांक घेतल्या भितर पार्टीन, नवीन तिकेटी दिल्यो, कांय जाणांच्यो तिकेटी कट केल्यो आनी त्यामुळे ताचो फायदो आमकां तिसऱ्या वेळाचेर निवडणूक जिखपाक जालो. आनी त्यामुळे तें क्रेडीट जें आसा इट इज नॉट फॉर मी, इट इज ऑल कार्यकर्तास. अदीक करून चड क्रिटिसिजम जालें की काँग्रेसाचे आमदार पळय BJPन आयले तेन्ना तुमचे कार्यकर्ते थोडे अपसेट जाले, ते हँडल कशें करतले तुमी? एक कशें जालें की आमी कांय लोकांक नवीन पार्टीन कारण खूब जाणांनी इच्छा व्यक्त केली की भारतीय जनता पार्टी केंद्राक बरें काम करता आनी काँग्रेसची परिस्थिती पळयली जाल्यार दर इज नो फ्युचर अशें तांकां बऱ्याच जाणांक दिसलें. गोंयानूय आमचे मनोहर भाई फाटल्यान प्रमोद सावंतान बरें काम केलें आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांनी इच्छा प्रकट केली की आमकां भारतीय जनता पार्टीन येवं जाय. आनी वी आर अ पॉलिटिकल पार्टी आनी पॉलिटिकल पार्टीक एकदां कांय डिसिजन तूं येवं नाका हो कितें हें न्ही रिस्ट्रिक्शन करपाक शकना. आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांक पार्टीन प्रवेशूय दिलो आनी त्यामुळे आमचे कांय जुने लोक आसात ते थोडे लोक आमचे नाराज जाले, आमच्या भितरल्यांकूय खूब वायट दिसतालें. पूण एकदां कशें आसता की एक जें डिसिजन आसा इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द पार्टी आनी पार्टी हें जावपाक व्हड जावपाक सत्तेर येवपाक थोडेशे गोश्टी करचे पडटा. आनी तें करतना एक मातशेंशें दोनूय आसता. एक सॅटिस्फॅक्शन आसता की स्थिर सरकार आसा म्हणून, पण दूख जो आसता की आमचो जुनो कार्यकर्तो आमचे कडल्यान मातसो पयस वता, नाराज आसता तो पयस वता म्हणून. आनी त्यामुळे एकदां ती वॉज अ व्हेरी ती सर्कस. जेंकां आमी कन्विन्स करपाक शकले ते आमी लकी म्हणपाचे आनी जे कन्विन्स करपाक आमी शकले आनी त्यामुळे इट इज आमी खंय तरी तांकां कन्विन्स करपाक कमी पडले आनी बरेच सिनियर नेते आमचे पार्टी कडच्यान दूर जाले. आनी त्यामुळे हांवें पयलीं म्हणिल्लें आसा की फायनली इट इज जर खूब जाण म्हणटा की सक्सेसाचें जर ताका हें आसत नांव आसा म्हणजे सक्सेस म्हणून, जाल्यार जे म्हाका हांव जेंकां कन्विन्स करपाक शकलो ना तें अपयशूय हांव म्हजेर घेता. कारण हांव बऱ्याच जाणांक कन्विन्स करूं शकलो ना आनी बरेच जाण आमची पार्टी सोडून तिकीट मेळूना म्हणून गेले. तिकीट मेळूना म्हणून वयतकच तांकां कन्विन्स करून दवरपाचें जें काम आसलें तें आमचे कडल्यान जालें ना आनी त्यामुळे इट इज माय फेल्युअर पार्ट अशें हांव मानता. जशें इलेक्शनां येता तेन्ना अदीक प्रेसिडेंट एज अ स्टेट प्रेसिडेंट तिकेटी वांटपाचेर चड प्रेशर आसता आनी जायते खूब लोक घेवन येता, थोडे आमदार सपोर्ट दाखोवपाक, हितून तुमी कन्विन्स जाताले? नाही, कितें आसा आमचे कडेन एक कशें आसा, भारतीय जनता पार्टी इज नॉट अ रिजनल पार्टी ऑर फॅमिली पार्टी. त्यामुळे तिकेटी जो विशय आसा तो अध्यक्षाच्या हातीन भितर कांयच आसना. इट इज अ ग्रूप डिसिजन. इलेक्शन कमिटी, आमचे सेंट्रल टीम, हे सगळे म्हणून इट इज नॉट अध्यक्ष आसा म्हणून अध्यक्षाक पूर्ण अधिकार तिकेट दिवपाचो अजिबात ना. ही इज वन ऑफ द मेंबर ऑफ दॅट कमिटी. ब्लेम तुमचेर येता? ब्लेम बिकॉज एज अ लीड वेन यू आर लिडींग द एनी ऑर्गनायझेशन यू हॅव टू एक्सेप्ट दॅट. आता सरकाराचें कितें जर एखादें फेल्युअर आसलें तर दॅट CM इज एक्सेप्टिंग. मनशाचेर इंडिविज्युअल येना न्ही, बिकॉज सरकार जें आसा तें त्या मनशाच्या नांवाचें सरकार आसता आनी त्यामुळे तेतून जर बरे गोश्टी जर जाले जाल्यार क्रेडिटूय तेकाच मेळटा. आनी एखाद्या मंत्र्यान कितें जर समजा व्यवस्थीत मिस्टेक जाली जाल्यार सुद्दां दॅट CM हॅज टू एक्सेप्ट इट. सेम वे पार्टीच्या भितर जेन्ना काम करता तो न्ही त्या वेळाचेर पार्टी इज नॉट अ इंडिविज्युअल सदानंद तानावडे ऑर अध्यक्ष. इट इज एज अ ग्रूप ऑफ सगळे. ताच्या भितर स्टेट ऑफिस बेरर, कोर टीम आयली, वेगवेगळ्या मतदारसंघाची टीम आनी केंद्र. आनी दीस इज ऑलवेज इट इज इन कन्सल्टेशन विथ दॅम. आमकां हें घेवचें पडटा आनी फॉर दॅट पर्पज अशें आसना की हांवेंच केलें हांवेंच दिलें अशें ना. आनी त्यामुळे त्या हातूंतल्यान आमकां क्रिटिसिजम जरी आसलो आसत इंडिविज्युअली ते तुका म्हणटलेच एज अ अध्यक्ष, पण यू आर नॉट अ डिसिजन मेकर. सगळे म्हणून डिसिजन मेकर मागीर एकठांय जाता डेफिनेटली. आनी ते एकठांय करपाक शकलें जाल्यार दॅट इज अ फेल्युअर ऑफ द अध्यक्ष. दॅट मिन्स हांव बाकीच्यांचें उलयना. आय ऑलवेज से की ह्या वेळाचेर आमी बऱ्याच जाणांक तिकीट दिवपाक शकले ना आनी कांय जाण जे गेले दॅट इज फेल्युअर ऑन माय पार्ट.
ते म्हाका दुख्ख डेफिनेटली आसा की आय कॅनॉट कन्विन्स ओके, देम. प्रयत्न केलो या हांवें पण जावंक शकलो. 5 वर्सां तुमचे कितें रिग्रेट कितें आहा एज अ प्रेसिडेंट? एज अ प्रेसिडेंट हांव क्रिकेट आसा की आमी नवीन लोक घेतकच आमचे जुने कांय लोक जे आसात ते पार्टी कडच्यान मातशे जर सायडीक उरले आसत. दे आर, इट डजंट मीन की दे आर वोटेड अगेन्स्ट अस. दे आर विथ द भारतीय जनता पार्टी. भारतीय जनता पार्टी शिवाय ते मजूर मातशें, पण जितले ते फूल स्विंगली जे ओपनली कितें आसा की कांय मतदारसंघांनी जेन्ना नवीन लिडरशीप तूं हाडटा तेन्ना डेफिनेटली तो मातसो सायड ट्रॅक जाता आनी त्यामुळे ताका कन्विन्स करून ते मेन प्रवान हाडपाक कांय जाग्या भितर कमी पडलो. तो रिग्रेट हांव डेफिनेटली केलो. दुसरें म्हटल्यार गोंयचे इश्यूज आसता जेन्ना तुमचे सरकार आहा हेजेरूय लोक जायती टिका करता. हाचेर तुमचें कितें? म्हाका दिसता की हातूंतल्यान बरेच जाण कितें टिका ही सदांच आसता. तूं जेन्ना बरें काम करता तेन्ना टिका आसता. आनी त्यामुळे एक गोश्ट आसा की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे आमचे सगळे मंत्री सुद्दां एखादें जर सांगलें आसत की हे जो विशय आसा हो थोडोसो आमकां त्रासदायक ठरतलो तेन्ना तातूंत तुमी मातशे फाटीं सरूं जाय, जाल्यार केन्नाच मुख्यमंत्र्यान ना म्हणूंक ना. इफ इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द पार्टी घेतिल्ल्या डिसिजनाचेर सुद्दां विचार करपाकूय शकता अशा पद्दतीचें तेणें केल्लें आसा. त्यामुळे इट इज कशें जाता की तुवें जरी हें सगळें केलें जाल्यार तुका सगळ्यांचें सहकार्य आसूं जाय. आनी नवीन जे लोक आतां आमी सगळे पार्टीन घडले, पूण नवे जे लोक आयल्या पार्टी भितर ते लिडरूच हांगा आयले न्ही, पूण ते सुद्दां पार्टीनचें सांग आयडियोलॉजी पार्टीची ही एक्सेप्ट केली त्या लोकांनी आनी एडजस्ट जाली. आनी पार्टी म्हणजे पार्टीचे प्रोग्राम आमचे कितले आसतात ते सगळे प्रोग्रामान इनवॉल्व जावचे पडटात. हें सगळें तेंच्यांनी केल्लें आसा. ओके, दुसरें म्हटल्यार तुमचे फाल्यां इलेक्शन आहा तर तुमी आहा रेसींत जाता? सुद्दां कारण हांवें सुरवातीकूच सांगिल्लें आसा की हांवें म्हजो 5 वर्सां 3 वर्सां म्हणजे 5 वर्सां टर्म कंप्लीट केलो आनी त्यामुळे हांवें सदांच जर एकाच खुर्चेर जर थंय बसून जर रावलो जाल्यार फाटल्यान स्पेस क्रिएट जायना. तो म्हजें मत अशें आसता की पार्टीच्या हातूंत, कारण इट इज नॉट अ परमनंट, इट इज नॉट अ बिजनस. म्हजो धंदो न्ही न्हू तो. धंद्याची चॅरी तुजी परमनंट आसता. पॉलिटिकल आसत किंवा आनी खंयचें काम करतना वेन यू आर सिटींग ऑन दॅट चॅर इट इज ऑलवेज तुवें धरूंक जाय की इट इज अ टेम्पररी. आनी त्यामुळे म्हजो टर्म जालो की तुवें थंयच्यान वचूं जाय. जेन्ना लोक तुका म्हणटा की रावूंक जाय त्या वेळार रायट टायमाचेर तुवें यू हॅव टू टेक अ डिसिजन. यू हॅव टू क्रिएट अ स्पेस टू अदर्स. ते सकयल तुज्या फाटल्यान जो आसा सो ही कॅन सीट एंड गेट, कारण परमनंट आमी करूंक शकना न्ही तें. आनी इट इज नॉट लुक्स हें न्ही आमची घराणेशाही न्ही की म्हज्या फाटल्यान म्हजो चलो बसतलो अशेंय ना न्ही. हांगा जे लोक येतात पार्टीचे ते पार्टीचे कार्यकर्ते येतात आनी त्यामुळे त्या कार्यकर्त्यांक तुवें स्पेस क्रिएट करूं जाय सो दॅट जें आसा तें तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचें काम करूं जाय. म्हणजे आज आमचें पळय आमच्या आज बिल्डिंगेचें काम चालू आसा. आमकां एक सॅटिस्फॅक्शन म्हाका आसा की म्हज्या कारकिर्दी भितर सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी स्वताची जागा खरेदी करपाक शकले आनी आज भव्य अशें आमचें इमारतूय आमची चालू जाल्या. 2nd फ्लोराचें काम चालू आसा आनी येणाऱ्या इलेक्शन विधानसभे पयलीं आमची ती बिल्डिंगूय पूर्ण जातली. तर हे श्रेय तुमकां वयता, तुमी सगळे? इट इज नॉट, हांवें सदांच सांगलें, इट इज नॉट श्रेय म्हाका, इट इज फॉर ऑल कार्यकर्ता. ती बिल्डिंगूय जी जातली ती सगळ्यांचें आसतलें. जुने नवे जेंच्यांनी पयलीं काम केल्लें आसा तांकां लागून आसतली. इट इज नॉट इंडिविज्युअल. आमी थंय फक्त बसतात. आज हांव बसलां, म्हज्या पयलीं बी न्ही बशिल्लो, आतां नवो येता तो बसतलो. त्यामुळे दीस इज अ कंटिन्यू प्रोसेस. कार्यकर्तो हो सदांच उरतलो. बिल्डींग ही सदांच कार्यकर्त्यांची एक मंदीर अशें आसतलें जेणे करून तांकां एक अभिमान आसतलो की म्हज्या पार्टीचें केदें व्हडलें कार्यालय जालें. तुका एक सॅटिस्फॅक्शन जाता की वेन यू आर लिडींग दॅट त्या वेळाचेर करपाक शकलो दॅट सॅटिस्फॅक्शन यू हॅव. आनी खूब जाणांक दिसता की येस हेणें कितें तरी बरें केलें. तांकां खबर नासता की बरें हांव एकटोच करना, सगळे मेळून करतात. सो दॅट्स ऑल क्रेडीट गोज टू ऑल द कार्यकर्तास ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आतां एज अ प्रेसिडेंट तुमचे टर्म काबार जायत येता. एज अ न्यू इनिंग्स जे तुमची चालू जाला खासदार अशी हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कितली तुमचेर आहा? आनी डेफिनेटली कशें आसा की हांव पार्टीचो अध्यक्ष आसूं आनी खासदारूय, कारण 1.5 वर्सां दोनूय जबाबदारी आशिल्ल्यो आनी त्यामुळे म्हाका जितलो टायम खासदार म्हणून दिवंक जाय तितलो म्हाका दिवपाक मेळनाशिल्लो. कारण पार्टीचीं कामां भरपूर आसतात आमच्या आनी आमची पार्टी म्हणजे कितें सदरीत कामां आसतात प्लस केंद्राची वेगवेगळे इशू वेगवेगळ्या राज्यांनी निवडणुकीक. कारण म्हाका हांव खासदार जातकच म्हाका 2 म्हयने वचून म्हाका हैदराबादचो प्रभारी आशिल्लो. येद्या व्हडल्या स्टेटी भितर येद्याच्या स्टेटींतलो आय वॉज अ प्रभारी हांगा इन हैदराबाद, सहप्रभारी तेलंगणा. महाराष्ट्रान म्हजे कडेन 15 मतदारसंघ आशिल्ले. थंय हांवें महाराष्ट्रान टोटल हांवें 48 दीस रावलो. तेलंगणा केवळ 62 दीस रावलो.
त्यामुळे ह्या सगळ्या कामाच्या व्यस्ततेन थंय टायम दिवचो पडलो न्ही. कर्नाटकात निवडणूक जाली थंय म्हाका व्हेलो, थंय गेलो. त्यामुळे आमच्या सारक्या बारीक कार्यकर्त्याक सुद्दां एक व्हडल्या राज्यांनी काम करपाचो स्कोप दिलो. आमच्या मतदारसंघात 30,000 एवरेज. आमी थंय जें काम केलां त्या हातूंत लाखाचे म्हणजे एक टोटल वोटर तेलंगणा म्हज्या अंडर आशिल्ले टोटल वोटींग 1,50,15,00,000 आनी हांगासर महाराष्ट्रान ऑलमोस्ट 90 लॅक्साची वोटींग त्याच्या अंडर हांव 12 चौक 36 12 ऑलमोस्ट 60 लाखाचे वोटर आशिल्ले. आनी त्यामुळे इट इज अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी, कारण पार्टी लर्निंग प्रोसेस आनी भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्याक सतत स्कोप दीत आसता. आनी त्यामुळे हातूंतल्यान दोनूय हें करता आसतना म्हाका थोडोसो वेळ खासदार म्हणून कमी मेळटालो. नाव आय वील बी मोर कॉन्सन्ट्रेटींग देर. आनी इट डजंट मीन की आज पार्टी करचें ना. पार्टीच्या सगळ्या डिसिजन तातूंत डेफिनेटली रोल आसाच, पूण ताच्या पेक्षा थोडेशें हें जें आसा तें थंय म्हाका थोडें कॉन्सन्ट्रेट करूंक जाय. गोंयभरचे वेगवेगळे इश्यू जे आसात ते घेवन मुख्यमंत्र्या पर्यंत वचूंक जाय, केंद्रा पर्यंत वचूंक जाय. आनी नवीन कितें जर कितें एखादी गोश्ट आसा प्रोजेक्ट्स ते म्हाका फुडें व्हरपाक जाय. म्हाका दिसता आतां तुमी सांगले स्कोप आहा, तुमकां सेंट्रलान कोण तुमकां इतली जबाबदारी तर आमी सोजमोंक शकता की तुमकां फुडें वयर मिनिस्ट्री वा कितें हेची. भारतीय जनता पार्टीचें कशें आसा पळया, म्हजें कशें आसा की आय ऑलवेज बिलीव की जें आसा पळय तेजें चीज करूं जाय, जें आसा थंय तुवें सॅटिस्फाय रावूं जाय. आनी त्यामुळे तूं जर अनसॅटिस्फाय जर आसलो, म्हळ्यार नितीन गडकरी एक सदांच सांगतालो पळय, सुखी कोण जो आसा थंय सुखी आसा थंय सॅटिस्फाय आसा पळय तो सगळ्यांत सुखी मनीस. कारण अदरवायज सुखी कोणूच आसना. प्रत्येकाक पळय न्ही, पंच जालो की तो दिसा सरपंच जाता जाय, सरपंच जालो तो म्हणटा आतां झेडपी जावं जाय, झेडपी जालो की आमदार जावं जाय, आमदार जालो की मंत्री जावं जाय, मंत्री जातकच बरें खातें जाय, बरें खातें म्हळ्यार की मुख्यमंत्री जाय, मुख्यमंत्री जातकच ताका दिसता तरी आपूण सॅटिस्फाय ना, आपल्याक जाय अशें करपाक म्हणून जाय. सो नोबडी इज सॅटिस्फायड. सो म्हाका दिसता हांव ज्या भागान आसा थंय हांव सॅटिस्फाय सिन्सियरली करता. म्हाका एखाद्याक जी जबाबदारी दिता ती सिन्सियरली हांव करपाचो प्रयत्न करता. आनी जे दीस म्हजें काम सोंपता थंय आनी हांव परत म्हजें अशें म्हजें केन्ना हें आसना. सिन्सियरली करूं जाय. त्यामुळे कितें जावं जाय हें ना. हांव खूब, कारण आमी गांवांत धाकट्या गांवांत जल्माक येवन आमचें पॉलिटिकल बॅकग्रावंड कांय नाशिल्लें, तरी पूण आज आमी पार्टीच्या उच्च पदारूय पावपाक शकले, राज्यसभे भितरूय खासदार जालो, आमदार जालो, सरपंच जालो आनी कितें जाय. एवरीथींग इज गिवन बाय मी. पार्टीन दिलें न्ही म्हाका. अशें आमचे बरोबर काम करणारे अजून कितले आसा तांकां कांयच मेळूं ना. सो यू हॅव टू सी दॅट ओनली. म्हाकाच सगळें मेळ्ळें. आय एम व्हेरी मच सॅटिस्फायड. आय एम व्हेरी मच सॅटिस्फायड. निमणे कबर करचे पयलीं तुमची मॅसेज फॉर युअर कार्यकर्त्याज आनी गोंयकारांक कितें आहा? म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी सिन्सियरली काम करपाक जाय आनी शॉर्ट टर्म विचार करूं जायना. म्हणजे म्हाका आज तिकीट मेळना म्हणजे जालो अशें ना करता. इन लाँग रन, कारण यू हॅव टू सी लाँग युनींग. म्हळ्यार आनी हें सगळें करता आसतना एक विसरूंक जायना की पार्टीक लागून आपल्याक ही गोश्ट मेळटा. म्हणून ताका लागून म्हाका दिसता की सिन्सियरली जर पार्टीची सेवा केली जाल्यार भारतीय जनता पार्टी अशी पार्टी आसा सामान्य कार्यकर्त्याकूय वयर पावपाक शकता. सिन्सियरली काम करूं जाय, कसली अपेक्षा दवरूं जायना, हार्डवर्क करूं जाय. आनी हें जर सगळें केलें आसत जाल्यार डेफिनेटली एखादो बारीक कार्यकर्तो सुद्दां वयर पावपाक शकता. ही मॅसेज हांव दिवपाक शकता. चड चड देव बरें करूं तुमकां, आमकां तुमचो वेळ दिलो. धन्यवाद. तर हे असले आमचे गोंयचे राज्यसभाचे खासदार आतां म्हणूंक जाता आनी तशेंच प्रेजिडंट BJPचे स्टेट. तांकां आमी सगळे सक्सेस मागता ताजे फुडले हेका. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं हे चॅनल पळयता. धन्यवाद. थँक्यू.